प्रोफेसर रामराव, तुम्ही काजन ॲक्शन कमिटीचे चेअरमॅन आहात आणि तितून नेवरा जोशी मानूर करमळे हे सगळे ते विलेजीस आहा ते हितून तुम्ही चेअरमॅन आहात. तर आता काल आम्ही पळयलें जे नेवरा लँड फिलिंग चलतालें त्या काजनान. पळयला व्हिडिओ. तर तुम्ही काय करता जेन्ना इतल्या पंचायतीच्या इतल्या लागीं आहा आणि आमदाराच्या गांवांत कशें चलप तर तुमी कशें करता? आता काजन ॲक्शन कमिटीचो एक कन्व्हिनर म्हणून आणि ह्या वाठारांतलो रहिवासी म्हणून जेन्ना आमी ह्यो गोश्टी पळयतात, तूं जाणा आमी काजनाचे रिवायवला लागून हांगा काम करतात. जाता तितके काजन परत लागवडी खालचे हाडचे. त्याच बरोबर ही जी बुट्टा शेतां मानसाचे हेजेर आमी काम करतात. तितून आतां वन ऑफ द एक व्हडलो प्रॉब्लेम जाला म्हणटा तो काजनाचे लँड फिलिंग जाता. आणि जे खाजन रस्त्याचे कुशीक आसा वा थंय लोक रावता लागीं, थंय आतां लँड फिलिंग जावन तितून कितलेशेच प्रोजेक्ट्स वा कितें तरी येता आनी तितून चडशे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट, सेमी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी प्रायवेटूय लोक. म्हणजे तूं जर आतां आख्खे एरियान पळयता आमच्या काजनान, म्हणजे आमच्या नेवऱ्याचूच म्हणना हांव, नेवरा, मांडूर, डोंगरी, भाटी, आक्षी, मॅक्सिमम जागा आज लँड फिलिंग केल्या आणि खाजनाची, विच इज एक्चुअली एन ऑफेन्स. एक तर खाजन लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड फॉर एनी अदर पर्पज. पूण हांगा एक्झाम्पलांच आसा गव्हर्मेंटानूच थोडे प्रोजेक्ट खाजन लँडान बांदल्या, ताका एनओसीच ना. दुसरें आतां हळू हळू करून आनीक लँड फिलिंग जालें आनी ताका लागून उदक आडोन उरलां. ताका लागून जे मानशांतल्यानूय माणसो फुटल्या ते उदक सगळें येता तें आतां बाकी कडेन पसरलां आनी अक्षरशः हें सगळें डिफिकल्ट जालां. हालींच म्हाका दिसता लास्ट संडे नेवरा ग्रामसभेनूय हो विशय आयलो. थंय लोकांनी ते मांडले. ताका लागून म्हाका दिसता काल मामलेदार, जसो हांवें तुजो व्हिडिओ पळयलो, म्हाकाय खबर नाशिल्ली, काल हांगा मामलेदार आनी ताची टीम आयिल्ली आनी तांकां थोडी शॉकिंग अश्यो गोश्टी दिसल्यो. आतां त्यो वीथ परमिशन विदावट परमिशन आमी नकळो, पूण हांवें जेन्ना तें पळयलां की इतको जर जागो असो जर लँड फिलिंग जायत जाल्यार फाल्यां आमचे खाजन आनी आमी आतां खाजन ॲक्शन कमिटी म्हणून मागीर कितें म्हणजे कितें अर्थ आसा, टॅनंट असेन आसा, बाकीचे लोक आसा खाजनाचेर डिपेंड आसपी, खाजन रिवाय करूं म्हणटा. दुसरे कडेन हांगा सबंद रस्त्याक अशें तुमी आतां रस्त्याचे कुशीक जर लँड फिलिंग केलें आनी हें सगळें तालिगांवच्यान सुरू जालां, सांताक्रूज सुरू जालां, आज ते सांतांद्रेन पावलां. आनी असो करून म्हाका दिसता एटलीस्ट 30% ऑफ जो हे आसा एरिया ऑफ खाजन इज अंडर थ्रेट फॉर लँड फिलिंग. बाकीचो 70% म्हण तूं उदकान बुडोवन गेला. आनी अशें करून तुमी खंयची तरी माती हाडून हांगा उडयता, ती माती घालून म्हणजे लोकांक म्हाका दिसता पयलीं अवेरनेस करूंक जाय की लोकांक दिसता की अरे हें खाजन शेत कोण रोयना न्हू, हाडून उडय माती. अशें करूं नाकात, कित्याक म्हाका दिसता ताजे वयल्यानूच हे सगळे प्रॉब्लेम जातले. फुडाराक आमकां फ्लडींग जातलें. फुडाराक आतां क्लायमेट चेंज तुमी आतां अंदू पळयला आमकां कितलो गरमेचो त्रास जालो. जशें उदकाचें लेवल वाडटा, जशें उदकाचें टेम्परेचर वाडटा आनी चड उदक वयर सरता, भरतीचे रेशा वयर वाडल्या, हळू हळू उदक गांवांत येतलें. आनी जेन्ना उदकाक आपल्याक नॅचरल जो तेजो स्पेस आशिल्लो तो जर मेळना, खाजन हे एक्चुअली पावसान सगळ्याक रेन स्प्रेड करपाचें, रेन वॉटर स्प्रेड करपाचें एक मेकॅनिझम असतो. आनी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना तें उदक सगळें डायरेक्ट दर्यान वचूंक शकना आनी तें खंय तरी रावपा जाय, ताजो उजार करपा जाय. आज हे जर अशें फ्लडींग जायत ते गांवांनी घुसतलें, घरांनी घुसतलें. सो तुमी आज जे आमी हें जें करतात आनी तेच खाजनाचें पोंदां आनी ताजे वयर जर अशें घालून ताजे वयर जर अशीं घरां बांदत, त्या घराकूय थ्रेट आसा. ती घरांय रोखडीच सबमर्ज जाता, तुवें पळयलां आसतलें मळ्यान बी. सो म्हाका दिसता हेजेर अवेरनेस जाय, एक्शन ज्यो आसा त्यो घेवं जाय. हांव कौतूक करता आनी अभिनंदन करता मामलेदाराचें. काल तो हांगा आयलो आनी ताणें मोठे धाडसी निर्णय काल घेतल्यात. आनी म्हाका दिसता अशी जर एक्शन जायत आनी ती एक्शन सगळ्यांक कळत, हांव ते गुन्यांवकारी आसा अशें आज म्हणना, पूण म्हाका दिसता अशें लँड फिलिंग बी करप इज डेंजरस आनी तें म्हाका दिसता आटोक्यान येवं जाय. आनी ते प्रेसांनी मुखार हाडलें, गांवचे जागृत लोकांनी मुखार हाडलें. तुवें जशें म्हणलें की आमदाराक खरें म्हणजे ह्यो गोश्टी कळपाक जाय, ताणें तेजेर आवाज उठोवपाक जाय. तो खाजनाच्या बाबतींत उलयता पूण एक्चुअल ग्रावंड लेवल तेजी कृती झिरो आसा इन टर्म्स ऑफ खाजन. तशें म्हणलें नेवराज ताच्या घरा कुशीकूच अशी कितल्योश्योच इन्सिडंट घडल्यात जे लँड फिलिंग आसा, ब्रीज टू खाजनबांद आसा, मानसो नश्ट जाल्या. म्हाका ताणें हालीं तेजेर कांयच उलयलें हांवें तरी पळोवना. आनी म्हाका दिसता ताणें पयलीं हें पळोवपा जाय. आनी हे लँड फिलिंग जे वेगळ्या वेगळ्या भागांत जाता, म्हणजे हांव फक्त नेवराचीच गोश्टी करना, आनी तोवूय जाणा खंय खंय लँड फिलिंग जाला, कितलेशेच रिपोर्ट आयल्या, ताजेर सगळ्याचेर एक्शन जावपाक जाय.